गोंय राज्याचे पयले मुखेलमंत्री भाऊसाहेब बांदोडकरांची जयंती राज्यभर मनयली. भाऊसाहेबान केल्ल्या वाटेर सरकार वाटचाल करता आनी करतले म्हूण भौशीक बांदकाम मंत्री सुदीन ढवळीकर उलयला. राज्यांत शिक्षणाच्या मळार भाऊसाहेबांचो सगळ्यांत व्हडलो वावो म्हूण उपमुखेलमंत्री फ्रांसिस डिसोजा उलयला. आयडीएक्स गोवा खातीर पणजेच्यान रिपोर्टर विलियम रॉड्रिक्स. आणि आज भाऊसाहेब बांदोडकरांची जयंती गोवा सरकारच्या माध्यमातल्या संबंध गोयात मनयता. म्हाका खूप आनंद जाता. जो मोगो पक्ष भाऊसाहेब बांदोडकरान स्थापन केलो त्या पक्षाचो आमदार म्हणून आज गेली कित्येक वर्सां हांव विधानसभेत कार्यरत आसा. आणि हे करता आसतना भाऊसाहेबान दिल्ली त्या वेळार केल्ले काम मुखार व्हरपाचो प्रयत्न आमचे सरकार मनोहर पर्रीकराच्या सकल आम्ही सगळे एकठांय जाऊन करत आसा. शिक्षण क्षेत्रात गोवा नंबर वनाचेर पाविल्लें आसा, पूण अजून खुबशे गोष्टी शिक्षण क्षेत्रात जावपाक जाय. त्या खातीर सरकार प्रयत्नशील आसा. IIT NIT ही सारखी आस्थापना गोंयांत हाडपा खातीर आमच्या सरकारान गेली चार वर्सांत पांच वर्सांत प्रयत्न केल्ल्यान आज ही आस्थापना आयल्या. म्हणजे भाऊ शिक्षण क्षेत्रांत भाऊसाहेबान केल्ले कार्य लक्षांत दवरूनच आमचे सरकार कार्यरत आसा. आयज भाऊसाहेबाची जयंती. भाऊसाहेब एक असलो नेतो जो बहुजन समाजान आपलायनलो तेका, म्हणजे तेंचो नेतो तो. गोंयचो बहुजन समाज जो आहा तेंचो फुडाकार तेणें घेतलेलो, म्हणजे तो सगळे गोंयकारांक मान्य आसलेलो नेतो. म्हणटकूच तेणें जें कार्य केलां लोकां खातीर, आतां सुदिनान सांगलां तुमकां शिक्षण क्षेत्रांत कार्य केलां पळय, प्रत्येक पंचायतीन शाळा घालप तें मोठें कार्य. तें प्रत्येक वाड्यान शाळा जाल्या उपरांत तें वयर कशें व्हरपाचें तें आमी केलां म्हणटा आतां. पूण तें सकयल पातळिल्ले तेणें सगळे कार्य करून दवरलेले, रेडी दवरलेले आमकां युनिवर्सिटी तयार करपाक, मागीर वेगळेवेगळे करियर तयार करपाक, म्हणजे आर्किटेक्चर कॉलेज, GMC सीट वाडोवपाक, हे ते सगळे आमचे हातून दिल्ले. म्हणजे सगळे बेजीक लेवल शिक्षण म्हणटा पळय ते तेणें तयार केल्लें. आनी ते बेजीक लेवलचें शिक्षण नासल्या बगर हें वयलें शिक्षण जायना. आजून पासून तेजे बरे मागणी खूब कालांगूच आसा. आजून पासून जिवे आसात. तशें तेणें आमच्या गोंया पासून खूब केलां. चड करून आमच्या शेतकऱ्यांक तेणें खूब सपोर्ट केल्लो आसा, गरिबांक तो पावल्लो आसा. आमी तेजीच एक देख घेवन फुडें सरोया. आयजे आमच्या बाब एकनाथान म्हटलां, आयज जावं असो पुतलो आसा. ही सगळी सुवात जी सरावंडींग आसा ती आमी सगळ्यांनी आमचे लोकल जे आमचे हांगासर आसात तेणी ती सांबाळची आनी सगळें क्लीन करची म्हणून मागता. 105 years जो गोंयान लॅम्प चालू जालो, दिवो, दयानंद बांदोडकर आमचो पयलो चीफ मिनिस्टर, बहुजनाचो लिडर. आनी जेन्ना चीफ मिनिस्टर जालो आख्खे गोंयचो लिडर जालो. आनी ताका सगळ्या वाठारांतल्या लोकांक, सगळ्या समाजाच्या लोकांक ताका मानलो. असलो लिडर गोंयान म्हाका दिसता दुसरो जालो. आनी तेज्या लेवलार पावत येयलो तो आमचो मनोहर पर्रीकर. एक मनान आपलें दवरपाक जाय की काम करताच, पूण आनीक कितें काम उरलां तेंय काम करपाक करून दिवपाक जाय. जें कितें काम हिंगासूर आहा, जे मागणी घातलेली आहा फोर्ट आग्वादा, जी आमची जेल आहा, तेजें आमी म्युजियम करता. तेजे कांय लिगल हितून ते उरलेले आहा, जे NOC आहा, CRZ आनी हेजी ती मेवली तशीच. ताका नांव बांदोडकर म्युजियम अहें दिवपाचें आमी वी वील टेक अ रेजोल्युशन.